In Goa, Diwali begins a little differently. Before the light comes fire. Before celebration comes creation. And on this night, across every street and village, something massive rises. The Narkasur. A demon built not of evil but of imagination, born from bamboo, metal and madness. And in the heart of cultural capital of Goa, in the city of Madgaon, there is one name that's become synonymous with this art, Sandeep Kalangutkar, the man who turned childhood fascination into Goa's tallest Narkasur. सो पयलीं नरकासूर म्हणटा ते घागऱ्याची सुरवात जी परंपरा जी आशिल्ली ती मडगांवकार आनी शिरोडेचे हे सामके गोंया भितर गाजलेले नरकासूर. ओमकार हौशी मंडळ, जांबो आसा, बाल हौशी मंडळ, जे आमी हे नरकासूर त्या टायमाचेर 96-97 जे आमी कोणाचे नरकासूर करताले तेन्ना पळोवपाक वचप बाबा कशें तेंगेले कितें करताले. सो हेज्या भितर सामके टफ नरकासूर म्हणजे भितर वचत नाचप, तो बॅलन्स करप एक वेगळी. आयज हायड्रोलीक आसा ताका तितलो हें ना, म्हणजे हो कोणूय करूंक शकता, पूण तो नरकासूर करप आनी तो घेवन नाचप म्हणजे जो आनंद आनी एक वेगळो आशिल्लो. 2015तल्यान आमी हो सुरू जाला आमचो म्हणजे गजानन योग मंडळ. ताज्या पयलीं आमी वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमचे सगळे फ्रेंड सर्कल आसा, सो आमी तशें करताले. सो आमी भुरगे म्हणजे कोण्याचो बी मेळोन अशें करून आमी थंय आमची ती सुरवात आशिल्ली. मागीर थंयच्यान आतां साईवा मंडळ, पयलीं तो साईवा मंडळ नाशिल्लो, ते पयलीं हांगा झरीवाड्यार म्हणून कॉमन थंय करताले. सो थंयच्यान मागीर एक सगळे ग्रूप जावन मागीर तो हावजींग बोर्डांतल्यान स्टार्ट जालो आनी थंय पावले. थंयच्यान मागीर आमी गजानन योग मंडळ म्हणून आमची हांगा सुरवात आसा. Back then, these two mandals were legends in Madgaon, the ones every kid looked up to. Shri Krishna Hoshi Mandal, fondly called Jumbo, and the iconic Bal Hoshi Mandal Komba. They were not just building effigies, they were building a tradition. पयलीं म्हणल्यार आमचे पूर्वज आशिल्ले पळय ते नरकासूर करताले आनी ते नरकासूर कोण्याचे करताले. कोण्या वयल्यान मागीर खूब वर्सां कोण्याचो केलो. ताजे नंतर मागीर ह्या भुरग्यांनी नवे नवे प्रयोग स्टार्ट केले आनी ताजे नंतर मागीर आमी सर्याचो करपाक लागले. आनी सर्याचो हो नरकासूर फर्स्ट जम्बो स्पोर्ट्स क्लब ताजे वयल्यान स्टार्ट जालो. आमी नरकासूर पावसा लागून सर्याचो करपाक लागले. पावस येता म्हणून सर्याचो करून मागीर आमी ते प्लास्टिकाचो सुद्दां नरकासूर केलो. ते जालें म्हणटू मागीर कितें जालें, ह्या भुरग्यांनी स्टार्ट केलें हायड्रोलीक. आनी तेन्ना कितें आशिल्लें, चड नरकासूर नाशिल्ले गोंयान. एक बोरये साकून नरकासूर येतालो आनी एक आमचो नरकासूर आशिल्लो. फक्त मडगांवान म्हणटा ते दोनूच नरकासूर हांगा हें करताले. बोरये साकून एक नरकासूर येतालो. मागीर बोरयेकारांनी बंद केलो आनी तांचे रुपटे आमकां दिले. तांच्यांनी कितें तुमी करा म्हणून हो नरकासूर. सो ते सोणीचे नरकासुराची रुपटी करून आमी नरकासूर करपाक लागले. आमी हो नरकासूर करपाक लागले 57 वर्सां जालीं आमी नरकासूर करपाक लागले. मागीर हांवें थंय सोडलो म्हणटकीर हे भुरग्यांक सगळें एक केलें. हांव कामां वचपाक लागलो. मागीर बाबा तुमी मातशें पळयात, तुमी करात, हांव आसात तुमचे फाटल्यान म्हणून. मागीर हे भुरग्यांक सगळे एक जावन करता ते. हे आमी आतां जातलीं 4-5 वर्सां जातलीं. हय आतां करता असलो. हय मागीर पयलो आमचो सोर्यांचो आशिल्लो बिश्टो. मागीर हे म्हागे चेडो हे सगळे भुरगे बीन एक जावन मागीर असलो करया म्हणपाक लागले. मागीर असो करून दाखयलें लोकांक. ना आमी करून दिताले, आमी सगळ्यांक करून दिताले. कोण ते खाऱ्या बांदार करतालो, पेडां करतालो, मागीर हांगसर इथे मेटपाला कडेन सगळ्याक अशें करून दितालो. औराजा कडेन अशें सगळें अशें बांदून कोण्याचें बीन करून दितालो. मागीर सर्यांचें करपाक लागलो. मागीर ते सर्या करतकीर मागीर आमी हांगसर सगळे एक जावन आमीच करया तूं आनी भायर वचना कोण पावले. पूण हांव मातशें हेंचे हाती दिवन हांव भायर वयतालो करपाक. And that next generation was watching closely. From those narrow lanes of Komba and Tembiwada, the fire traveled to Aken and grew taller every year. What began as a childhood fascination slowly turned into craft, then into a calling. Every Diwali Eve, Sandeep Kalangutkar and his team at Gajanan Yuvak Mandal Aken set out to build not just the biggest Narkasur, but the most alive. प्रत्येक वर्स आमी वेगळेच धरता. म्हणजे कित्याक मेन म्हणटा ते भुरग्यांचे इतले हे वाडलेले आसात, प्लस भुरग्यांचे पळोवन तेंचे पेरंट्स कितें आसा
सो तांकां दाखोवपाक लागून आमकां कॉम्पिटिशन चो इम्पॉर्टंट ना सांगपाचें म्हटल्यार आमकां कशें आसा आमचें जें मंडळ जें आसा आतां हांव एकलोच ना आसा हांगा प्रत्येक जाण मंडळाचो एक जो कार्यकर्ता आसा ताचे भितर एक असो टॅलंट आसा ताका ओपन दिल्लेलो आसा जो तें काम करून आमी तो ती कला आमी हाडपाचो प्रयत्न करता हेज्या भितर आमी गुंतलेले आसा 55 feet of imagination, of metal, paint, gears, and sweat. Here, the Narkasur doesn't just stand, he moves, turns, and breathes through hydraulic. आमची आतां खूब वर्सां जालीं आमी गजानन युवक मंडळ नरकासूर करता. सो जेन्नाच्यान आमकां संदीप कलंगूटकर तुमी सगळे गोंयभर वळखत आसतले, तो जेन्ना आमकां लाभला तेन्नाच्यान आमचे जे कॉम्पिटिशन लेवल आसा तें खूब वाडलेलें आसा आनी नवें इन्वेंशन हें ताजें सदांच एक मेन प्रायोरिटी. सो एकंदरीत आतां हो नरकासूर बरो व्हडलो जाल्लो आसा, लोकांक फेमस जाल्लो आसा आनी लोकांचें एक्सपेक्टेशन आसा दर वर्सा नवीन कितें पळोवपाक जाय म्हणून. सो तें एक्सपेक्टेशन संदीपाची सगळी ही इज अ मास्टर मायंड. सो ताजी सगळी तकली ताजे फाटल्यान आसता. सो काही तेंपार एक अडचणी येता पण ताजे ओवरकम करून तो आपली तकली लडोवन फायनल मुवमेंटाक कितें तरी बरें एग्जिक्युशन करता. पयलीं लोकांक अशें दिसतालें की आमकां फोंडे सायडीनूच वचपाक जाय ढोल तशें आयकपाक जाय आसलें, मडगांव कोण वाजयना. नरकासुराक एक वादन घालया, कितें तरी वेगळे तरेन करया आनी हेका आमकां साथ दिलो आमचो संदीप कळंगूटकर. तेणें आमकां पयलीं एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली. खरें सांगपाचें म्हणल्यार पयलीं आमकां घुमट आरतेन तर आमकां खूब जाणां वळखतालेत पूण ह्या नरकासुराच्या फिल्डान आमकां तितले वळख नाशिल्ली आनी आमी तितले वाजोवपाकूय वचनाशिल्ले. घरांनी नरकासूर करताले, आमी वाड्यार एक नरकासूर करताले. तो नरकासूर आमी दारांनी व्हरून नाचयताले, जें कितें डोनेशन मेळटा तें कलेक्ट करताले, दुसरे दिसा मागीर दिवाळी फुलयताले. इतलेंच आसतालें. पूण जेन्ना आमी बुंबालो नरकासूर, संदीपालो नरकासूर म्हणून आयकताले पळय न्ही, आमच्या आंगान एक काटो येतालो वेगळेंच कितें तरी आसतालें. कित्याक तो वर्सान वर्स कितें तरी नवें हाडटाले. संदीप महाराज जो आसा तेणें तो आमकां सगळे महाराजूच म्हणटा. केन्ना तो धाकलो व्हडलो बीन अशें केन्ना हें करना, भेदभाव करना. तो महाराज जाले मरे अशें म्हणटा. The Narkasur once stood on bamboo bones, tied together with rope and hope. Today, the game has changed. Steel skeletons, motorized limbs, and hydraulic systems have taken over. पयलीं दोरयो ओडप आशिल्लो एक ना म्हटल्यार एक नरकासुरा फाटल्यान एक 20-25 तरी आसताले दोर सगळे मॅन्युअल करपाक. तेजेर सामके कपडो बिडो बांदून तेजे हात एक कातयो बित्यो वचोन ते ओडप जाताले. अशें करून ते एक विचार येयलो की टिप्परीचेर जो आमचो एक ट्रक आसा टिप्पर तेजेर लिफ्ट काडून तो नरकासूर करपाचो असो एक विचार आशिल्लो. अशें करता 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 थोड्या वेळान सावड्डेच्यान काकुडो जो नरकासूर जो आसा तेंच्यांनी हायड्रोलीक घातलो. जो हायड्रोलीक घालून तेजेर विचार येयलो की बाबा आमी खंय तरी चिंतलेलें आतां कोणी तरी केलें, आतां आमी एक बरें एक वेगळे तरेन करया. सो वयर करपाक तेंच्यांनी हायड्रोलीक घातलो. मागीर अशें विचार जाले की ते हातीकूय घालपाचो, भेंडाकूय घालपाचो. तो करता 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 आयज तो सगळो नरकासूर हायड्रोलीक जाला. अशे तरेन ते आमी आतां भुरगे एक जे जाग्यार 20 जाण लागता ते जाग्यार आतां 5 जाण काम करतात. But this thrill comes at a cost, quite literally. The economics are as intense as the artistry. Yet, it's not just about the money, it's about pride of Mandal, of locality, of Madgaon. In Madgaon, no Narkasur rises alone. There is a friendly rivalry, fiery, creative, and full of respect. At Apso Zageshwar Yuvak Sangha Malbhat, another team burns the midnight oil, masters of design and expression. 1998 आमी हो नरकासूर चालू केल्लो. 1998 आमी पयलीं कोण्याचे नरकासूर करताले तेन्ना आमचे कडेन ढोल ताशे वाजोवपाक कांय नासले. त्या टायमार आमी तेलाचे खाली डबे दुकानार वचून घेवप आनी ते वाजप आनी घरांनी अशे डबे घेवन ते डोनेशन मागप. And the irony? The man who once helped shape this very group is none other than Sandeep himself. मालभटान नरकासूर आमचो सोसायटी कडेन म्हणून थंय आमी पयलीं सुरवात केली. मागीर थंयच्यान आपसो जागेश्वर जो आसा आमचो तो आसा पळय तो आमचो वाडो थंय. सो थंयच्यान थंय आमचे म्हणजे सगळे फ्रेंड सर्कला भितर आमचें तें करप जातालें. आनी एक आमचो आर्टिस्ट आसलो संदीप कालांगूटकर म्हणटा तो आमच्याच वाड्या वयलो तो पयलीं. तेणें आमकां ते आमी तो चालू केल्लो. नाचोवपाक नरकासूर आमी मडगांव हांगाच ताकत भायर खंय वचप नासलें. मागीर हळू आमी केपें वचपाक लागले आनी एक 2002 अशें संदीप आमकां म्हणपाक लागलो की आमी पांयाचो नरकासूर करया. कित्याक नागेशी हे पांयाचो नरकासूर घेवन येताले, ते एकूच घेवन येताले नागेशी आनी कोण घेवन येनासले. सो आमी पांयाचो करून पळोवया म्हणपाक लागले. त्या वर्सा आमी आनी ओमकार रोशी मंडळ कोंबा दोगांयनी पांयाचो नरकासूर केलो
पांयाचो नरकासुराचे आमकां अंदाज नासलो की टायम कितलो लागतलो कितें जातलें तें. त्या टायमार तो नरकासूर आमचो मातसो इनकम्प्लीट उरलो आनी स्ट्रक्चर आमचो मोडलो हावजींग बोर्डान. तरी आसतना आमकां टॉलेस्ट म्हणून आमकां महासॉलिड म्हणून प्रायज मेळ्ळें. आमी जितलीं वर्सां आमी नरकासूर केला तितल्या वर्सां आमकां प्रायजां हांगा मेळिल्लीं आसा. Rivals yet rooted in the same fire. Each group pushing the other higher, taller, better. Not every Narkasur is made of metal. In Nageshi Fonda, the Nageshi Youth Club still keeps tradition alive. Bamboo, jute cloth, paper, rope, clay. आम्ही ल्हान आसतनाच्यान नरकासूर करतात पळयला. सो तांकां पळोवन आमी ते चलोवपाचें ठरयलें आनी तशेंच आमी फुडें आजून पर्यंत चलयला. सो अंदाजे एक 50-55 वर्सां तरी जावं जाय. पयलीं यंग स्टार म्हणून करताले हांगा. सो ते आतां आमी मागीर तें आमचे गांवचें नांव दिलें नागेशी यूथ म्हणून केलें. आनी थोडे आतां ते हायड्रोलीक करतात कितें करतात पूण आमचो असो आसा पारंपारीक आमी सगळे मॅन्युअलीच करतात. सो सगळे आमी मटेरियल बीन सगळे आमचे भुरगेच करता सगळे तयार. सो वेल्डिंग करतात मागीर तितून शिवप आसता तण भरप किंवा रुपटे करप कलर सगळे आमी चडशे मॅन्युअली करता. सो तेजी जे टॅक्निक्स मोशन सुद्दां आसता ते मॅन्युअल जाता. 20-25 जाण फाटल्यान आसतात मुवमेंटाक. सो तो फूल बँड जाता न्ही सो ताका एक 10-15 जाण तरी तेजे फाटल्यान वयर वयता अशें बँड करतना. In a world racing towards modernity, this artist choose to slow down and in doing so, keep the soul of the Narkasur alive. And if Madgaon is the heart of Goa's Narkasur, then Dongri is where innovation takes over. Meet Abhijit Shirodkar, an automobile expert based in the UK, along with his brother Deepraj, brings passion and precision together. There, Shri Shashti Shantadurga Yuvak Sangh has introduced pneumatic systems, setting a new benchmark in Goa's evolving Narkasur craft. टोटली मेंटलिटी कशी जाली न्हू आमकां सान पयलीं सान क्रेजिनेस आहा नरकासूर करपाचें. पयलीं सान हांव नरकासूर करीत आयलो आजून सुद्दां करी आयलो. मागीर हांवें आमचो एक ग्रूप कसो जालो. पयलीं ल्हान करतालो म्हाजो एक्चुली ते जनेलाचे वयल्यान नरकासूर स्टार्ट जाल्लो. मागीर आमचो एक ग्रूप जालो DJ बॉयज म्हणून. जशें कितें आमी हिंदूच नरकासूर करना आयले म्हाज्या वांगडा क्रिस्तांवूय भुरगे आसताले तेवूय म्हाका सपोर्ट करताले नरकासूर करपाक. अशें आमी नरकासूर व्हरताले कालांगूट बीन व्हरतालो प्रायज मेळटालो आमकां. मागीर एक बरो ग्रूप जालो आमचो सारको घट सारको. पूण तितून म्हाजो एकटो फ्रेंड ग्लॅरी म्हणून तो एक्सपायर जालो आनी तेन्ना बंद पडलें सगलें. मागीर आमचे धाकटे भुरगे आयले तेन्नाच्यान परतून स्टार्ट केलें हांवें करपाक. मागीर आतां सान मागीर तेन्ना चालू दवरलें. मागीर तें आमचो ग्रुपाचें नांव चेंज जालें श्री षष्टी शांतादुर्गा युवक संघ डोंगरी. पयलू सान करताले आमी आतां न्हू बरें पयलू. आनी हे न्युमॅटीक बीन नरकासूराक घालपाक आमीच स्टार्ट केल्लें पयलें. तें पयलीं कोणें घालूं नाशिल्लें. अंदू आमी हें घातलां एअर सस्पेन्शन जे गाडयेक आसता पळय गाडी वयर सकयल बसता तसलें आमी नरकासूराक घातलां. तें आमी भायर सावन हाडलें न्ही. एक्चुली आमच्या हेका नरकासूराक हे टोटली पार्ट्स आहा पळय एक 30% आमी UK साकून हाडल्या. बेस स्पेस एक 18 लाखांचेर पूण पावता. आमकां अशें कोण स्पॉन्सर ना कोण असो खुशयेन दिता जाल्यार तो एक हें करता. आमकां एक 2-3 जाणां तशें दिल्या आमी ताका ना म्हणून तो खुशयेन दिता. पूण कितें करता तो हांव आनी म्हाजो भाव दोगूच. Whether it's Madgaon, Nageshi or Dongri, creativity knows no geography. Each Narkasur carries its maker's signature and his sleepless nights. And then comes the night. The night Goa waits for, when every street turns into a carnival of demons and dreams. Hours of building, months of planning, all leading up to this one moment of flame. लागना अशें म्हणपाक शकना कारण हो सगळो जो खेळ आसा हो लास्ट परफॉर्मन्स करता पळय तेजेर आसा. आतां कितलोय बरो नरकासूर केलो आनी त्या टायमार जर आमी चिंतलेलें योग्य जें कितें आहा तें थंय फेल जालें जाल्यार ताका आमी बरें म्हणपाक शकना. आतां दुसऱ्या तोंडांतल्यान आयकता पळय तें खरें. The flames rise, the crowd roars, and what remains is not ash, but pride. Pride in creation, pride in community. Every Narkasur may burn, but the fire in this artist never dies.